नमस्कार, पळया प्राइम खबरो। काणकोणा रुबी रेसिडेन्सीचे बुनियादी बरोबरच भ्रष्टाचार जाल्लो सुरू। बिल्डिंगेचे डॉक्युमेंट प्रुडंटाच्या हातान शॉकात करपी गुड्डुलसावा उक्ताडार। आदले दोगय मुख्याधिकारी पडले भितर। तेलंगणाचे भोवळान रेल्वे बजेट अर्ध्यार गुटलायले। रेल्वे भाडेवाड तिकेट वाड ना। 65 नव्यो ट्रेनी, गोयाक 2। यूपीए 2 चे निमणे रेल्वे बजेटाक काँग्रेस खासदारांनीच केलो अपशकून। कॅपिंग कमिटी वर्साक फक्त 20 मिलियन टन मायनिंग सुचोवपाचे तयारेन। सरकाराक जाय 45। मायनिंग खात्याच्यो पेडण्या रेव काडटल्यांचेर धाडी। 32 लाखांची रेव, 40 वडी जप्त। सरकाराच्या माध्यम धोरणाक विरोध। भुरग्यांनी लॉन्च केलो इंग्लिश वाय कदेल जाय फेसबुक ग्रुप। नवे टी शर्टय काढले। लोकसभा वेंचणुकेन वावुरतले सरकाराड। सरकार आनीक एक युटर्नाचे तयारेन। मांडवीन बंद पडिल्लो कसिनो बदलून ते जाग्यार नवो कसिनो हाडपाची तयारी। सहारा ग्रुप लायसन विकत घेता म्हूण बोवाळ। आणि सेवेन असताना मरण आयिल्ल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांचे बायल भुरग्यांक नोकरी दिवपाच्यो फक्त 56 केशी उरल्यात। मुख्यमंत्र्यान 90 जाणांक वाटली नेमणूक पत्रां। खबरो विस्तारान। काणकोणा रुबी रेसिडेन्सीचे बुनियादी बरोबरच भ्रष्टाचार सुरू जाल्लो। बिल्डिंगेचे डॉक्युमेंट प्रुडंटाच्या हाताक लागल्यात। काय शॉकात करपी गजाली उक्ताडार आयल्यात। प्रकल्प पास करताना बरीच गुड्डुलसावा अधिकाऱ्यांनी केल्यात। सूत्राप्रमाण आता खासा सरकारी वकील रेक्त वक्ता म्हूण ताका कडेक काडपाची तयारी चल्ल्या। काणकोणचे आदले दुबावित मुख्याधिकारी दीपक देसाय आणि प्रदीप नाईक दोगांकूय क्रायम ब्रांचीन बुधवारा भितर उडयल्या। पळयात खासा रिपोर्ट। काणकोणची रुबी रेसिडेन्सीची बिल्डिंग कोसळून 1.5 म्हयनो जालो। बिल्डिंग कोसळून 31 लोकांचे जीव गेल्ले। मात केशीचो तपास जाय तसो जाल्लो दिसना। मोजक्यांकच अटक जाल्या। या बिल्डिंगेचो प्रकल्प पास करताना सरकारी अधिकारी आणि बिल्डरां मदीं कितलीशीच गुड्डलसावा जाल्यात। ताचेर पळयात प्रुडंटाचो हो खासा रिपोर्ट। हे डॉक्युमेंट पळयात। रुबी रेसिडेन्सीचे कन्स्ट्रक्शन लायसन। काणकोण पालिकेन दिसा भितर कसलेच इन्स्पेक्शन करनासतना आणि मातयेचे टेस्टिंग करनासतना कन्स्ट्रक्शन लायसन दिले। हे हो डॉक्युमेंट दाखयता। मुखेल अधिकारी दीपक देसाय उपरांत आयिल्लो मुखेल अधिकारी प्रदीप नायकान कन्स्ट्रक्शनाचेर आशिल्ल्यो सगळ्यो कागाळी कुशीक मारून तांणी हे लायसन दिले। बिल्डिंगेचे काम सुरू जाले उपरांत कन्स्ट्रक्शनाचेर सरकारी अधिकाऱ्यांमेरेन कितल्योशोच कागाळी पाविल्ल्यो। बांदकामा खातीर चुकीची पद्दत वापरल्या आणि फुडें बरे वायट घडपाची शक्यताय ह्या कागाळींनी उक्तायल्ली। मात ह्या कागाळींक वाली नाशिल्लो। कोणेच त्यो काना मनार घेतल्यो ना। ताचो परिणाम 4 जानेवारीक बिल्डिंग कोसळ्ळी। ह्यो सगळ्यो गजाली कोर्टा मुखार आसात आणि कोर्टान ताची गंभीर दखल घेतल्या। बिल्डिंग कोड ऑफ इंडिया मोडून ह्यो बिल्डिंग्यो उब्यो जाल्यात अशें सुत्रां सांगतात। कोणाक अटक करप काय ना ताचो अधिकार पुलिसांचो अशें क्रायम ब्रांचीच्या पुलीस अधीक्षकान कोर्टान म्हणिल्लें। मात कोर्टान दखल घे मेरेन पुलिसांनी 2 मुखेल अधिकाऱ्यासयत बिल्डरांचे चौकशेक सुरवात सुद्धा करूंक नाशिल्ली। पुलिसांक अजूनय मुखेल आरोपींक सोदप जमिल्लें ना। बिल्डरांनी सध्या इंग्लंडाक फुज्यो काडल्यात अशें सुत्रां सांगतात। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण खासा सरकारी वकील राजीव गोम्साक कडेक काडून दुसऱ्या सरकारी वकिलाची नेमणूक जाव येता। गोम्स चडूच रेक्त। तो पुलिसांनी चलयला ताचेरूय सध्या बेजार आसा। 14 फेब्रुवारीक क्रायम ब्रांचीचो एसपी कोर्टाक चौकशेचो रिपोर्ट दिवपाचो आसा। ताचे वेल्यान सगळे कितें ते स्पष्ट जातले। कोर्टा फुडें हाशे जावचे न्ही म्हूण आतां अधिकाऱ्यांचेर पुलिसांनी हात घालपाक सुरवात केल्या। काणकोण पालिकेचे आदले मुख्याधिकारी दीपक देसाय आणि प्रदीप नायकाक क्रायम ब्रांचीन बुधवारा अटक केली। रुबी रेसिडेन्सीक ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दितना गुड्डलसावा केल्यात म्हूण तांचेर आरोप आसा। 4 दीस चौकशी केल्या उपरांत क्रायम ब्रांचीन तांकां भितर उडयले। Highly placed sources also informed that the special public prosecutor Rajiv Gomes might very well be knocked off from the case because of his strict approach towards the case. Now that 2 of the chief officers have been arrested, all eyes are set on the SP's report he is going to submit in the court on 14th. Pratik Parab for Prudent. नवे रेल्वे बजेटान तिकेट वाड वा भाडेवाड सुचयल्ली ना। 65 नव्यो ट्रेनी सुरू करपाची येवजण आसा। गोंयाक निजामुद्दीन गोवा एसी आणि गोवा मुंबई एक्सप्रेस अश्यो 2 ट्रेनी जाहीर केल्यात।
वैष्णोदेवी मेरेन रेल्वे सुरू करपाची घोषणा रेल्वे मंत्री मल्लिकार्जुन खरगेन सुरवातीक केली। तेलंगणाचो बोवाळ घालून काँग्रेसीचेच खासदारांनी ताका अर्थसंकल्प वाचूंक दिलो ना। UPA 2 च्या निमण्या रेल्वे बजेटाक काँग्रेसीचेच खासदारांनी अपशकून केलो। कामकाज तितल्यान तहकूब करचें पडलें। A construction of Udhampur-Katra section which will enable lakhs of pilgrims from all over the country to reach foothills to Vaishnav Devi shrine directly has been completed and trial runs have started. We expect to run passenger service up to Katra Vaishnav Devi very shortly. During the 12th five-year plan period, Indian Railways infrastructure will further expand to reach the hinterland and frontiers of our nation. Initiatives taken for construction of 2 dedicated freight corridors on eastern and western routes would lead to strategically critical capacity augmentation and would involve construction of dedicated freight lines to carry predominantly coal and steel on eastern corridor and containers on the western corridor. Dedicated freight corridor is an innovation in rail transport in India. Extension of rail connectivity to the northeastern states has been a focus area of our government of bringing prosperity of these areas and also strengthen the national integration. We are now on the course of convert the strategically important 510 kilometer long Rangia-Murkorsek meter gauge line to broad gauge within this financial year. The state of Meghalaya is also all set to come on the railway map in this financial year. I lay the entire speech on the table of the House. Last para I will read, Madam. Thou shall not steal nor kill nor speak lie, an energy with no one, anger with no one, neither scorn other man, and never glorify thyself and insult others. These are the means to inward purity. सुप्रीम कोर्टाची कॅपिंग कमिटी गोयचेर वर्सुकी फक्त 20 मिलियन टन मेरेन मायनिंग करपाची मर्यादा घालपाची शिफारस करपाक शकता। बुधवारा कमिटीचे हेर खात्याबरोबर जाल्ले बसकेन हे संकेत समितीन दिले। सरकाराक मात 45 मिलियन टन मेरेन मायनिंग जाय। इतले मजगती मायनिंग खात्यान पेडणे वाठारांत चलपी बेकायदेशीर रेंव काडटल्यांचेर धाड घाली। सुमार 32 लाखांची 8000 क्युबिक मीटर रेंव जप्त केल्या। रेंव काडपी 40 वयर होडयोय जप्त केल्यात। सुप्रीम कोर्टान नेमिल्ले कॅपिंग कमिटीची राना खाते, उदका स्रोत, शिपणावळ खाते, राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ, मायनिंग खात्याकडेन बुधवारा परवरे बसका जाली। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण कॅपिंग कमिटी डंप धरून वर्साक 20 मिलियन टन मीन काडपाची शिफारस करपाक शकता। जाल्यार गोंय सरकार डंप धरून 45 मिलियन टन मीन काडू येता म्हूण दावो करता। इतले मजगती मायनिंग खात्यान मामलेदार, कोस्टल पुलीस, पेडणेचो उपजिल्लोधिकारी, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, RTO आनी पेडणे पुलिसांनी मेळून पेडणेचे न्हंयचे कुशीक रेडी मारल्यो। देवसू, नायकवाडो, तोरशा, तामोशा, पराष्टा, कोनाडी, मालप्या वाठारांनी केल्ले कारवायेन खात्यान बरीच रेंव जप्त केल्या। मार्केट रेटा प्रमाण हे रेवेचो प्रेस सुमार 32 लाखाक तेंकता। बेकायदेशीर रेंव काडपी 40 वयर होडयो आनी रेंव काडपाचें सामान जप्त केला। तेच प्रमाण हे कारवायेन सापडिल्ल्या एक ट्रक आनी ड्रायव्हराक ताब्यान घेवन FIR घाला। खण खात्यान बेकायदेशीर रेंव काडपी कांय अनवळखी मनशां आड कागाळ नोंद केल्या। आपापल्या पंचायत वाठारांत सांठयल्ल्या रेवेची जागा वळखून जमनीचो सर्वे नंबर काडून जमीन मालकाक रेंव सांठयल्या म्हूण नोटीशी काडपाचो आदेश मामलेदारान पेडणेच्या सगळ्या तलाट्यांक दिला। खण खात्यान तशें मामलेदारांक सांगिल्लें। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव।